नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्या आसात कांय मुखेल खबरो. मे 2026 मेरेन बांबोळी टर्शरी कॅन्सर सेंटर सुरू जातलें. प्रोटॉन थेरपी लेगीत हांगा सुरू करपाची मोख भलायकी खात्यान दवरला अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय, कांय मंत्री आनी आमदार आनी तांच्या फामिली सयत प्रयागराज महाकुंभ त्रिवेणी अमृत स्नान आनी दर्शना खातीर गेल्यात. फोंडेचे आदले आमदार लव मामलेदार हांकां आयज काळजाच्या आताकाक लागून मरण आयलें. छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती सुवाळे निमतान 19 फेब्रुवारीक फार्मागुडी फोंड्या महाराजांची जीण आनी कार्याचेर अखिल गोंय नाट्य प्रवेश सर्त आनी प्रश्नमंजुषा सर्तीचें करतले आयोजन. आतां पुराय खबरो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी बांबोळे टर्शरी कॅन्सर सेंटरच्या बांदकामाची प्रत्यक्ष वचून पळोवणी करून नियाळ घेतलो. मे 2026 मेरेन हें हॉस्पिटल सुरू जातलें. प्रोटॉन थेरपी लेगीत हांगा सुरू करपाची मोख भलायकी खात्यान दवरला अशी माहिती तांणी पळोवणे उपरांत दिल्या. कॅन्सराची पूर्व चांचणी, ताचेर उपचार, पिलेटिव्ह केअर सेंटर, कॅन्सराच्या दुयेंसाचेर संशोधन तशेंच कॅन्सराच्या दुयेंतीची रजिस्ट्री ह्या हॉस्पिटलांत आसतली. हें हॉस्पिटल फक्त गोंयाकूच न्हय जाल्यार कोंकणांतल्या लोकांक लेगीत उपचार दिवपाक शकतले. सध्या गोंयांत अशा पद्दतीचें हॉस्पिटल ना. ताका लागून हें हॉस्पिटल गरजेचें आशिल्लें अशें मंत्री राणे हांणी म्हळां. टाटा मेमोरियल हॉस्पिटला वांगडा कबलात करून टर्शरी कॅन्सर सेंटर गोंय सरकार चालीक लायतले अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिल्या. हे शिवाय सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल ते गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटला मदलो अंतर पयस करपाक खासा कॅम्पस तयार करून हो अंतर पयस करतले अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, मंत्री मॉविन गुदिनो, आमदार कृष्णा साळकार, संकल्प आमोणकार, जी तारुलकार, मंत्री रोहन खंवटे, आमदार प्रेमेंद्र शेट तशेंच हेर कांय मंत्री आनी आमदार आयज तांच्या फामिली सयत प्रयागराज महाकुंभ त्रिवेणी अमृत स्नान आनी दर्शना खातीर गेल्यात. महाकुंभ यात्रेचो योग खूब दिसां उपरांत येता. असो दुर्मीळ योगाचो अणभव घेवपाक आमी ह्या यात्रेक गेल्यात अशें राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी महाकुंभाचें आयोजन वेवस्थीत आनी बऱ्या पद्दतीन केलां. 140 वर्सां उपरांत येवपी हो महाकुंभ हो अद्भुत खीण अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पर्वरी आनी पणजीक जोडपी आदलो मांडवी पूल आयच्यान फुडले 15 दीस बंद दवरला. पुलाची दुरुस्ती काम करपाचें आशिल्ल्यान हो पूल बंद दवरतले. मजगतीं नव्या मांडवी पुलावेल्यान येरादारी सुरू रावतली अशें उत्तर गोंय येरादारी पुलिसेच्या विभागान कळयलां. ह्या रस्त्यावेल्यान प्रवास करपी मनशांनी ह्या येरादारी बदलाची नोंद घेवची अशें येरादारी पुलीस विभागान कळीत केलां. इतले मजगतीं आदलो पूल येरादारी खातीर बंद केल्ल्यान आयज नव्या मांडवी पुलाचेर येरादारीची कोयंडी पळोवपाक मेळटाली. विद्यार्थ्यां मदीं तांत्रिकताक आनी कल्पकता सोदून काडपा खातीर पर्वरीच्या राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन आयोजीत केल्ल्या विवो इग्नायट ह्या तकनिकी महोत्सवांत राज्यांतल्या माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी व्हड्या संख्येन वांटेकार जावचें अशें आवाहन संस्थेची संचालक सरिता गाडगे हांणी केल्या. अंदू ह्या महोत्सवाची 3री आवृत्ती. 8वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांनी आपल्यो कल्पना आनी प्रकल्प 17 फेब्रुवारी मेरेन SCERT कळोवच्यो अशें आयोजकांनी मागलां. ह्या सर्तींत वांटेकार जावंक पालकाची संमती जाय पडटली अशें ह्या संबंदीच्या परिपत्रकांत म्हळां. vivoignite.com ह्या पोर्टलाचेर वचून 17 फेब्रुवारी आदीं नोंदणी प्रक्रिया पुराय करची अशें SCERTन कळीत केलां. फोंडेचे आदले आमदार लव मामलेदार हांकां आयज काळजाच्या आताक लागून मरण आयलें. बेळगांव खडे बाजार हांगा मामलेदार हांची थळाव्या रिक्षा चालका कडेन वाद जालो. उपरांत रिक्षा चालकान तांकां थापड मारिल्ल्यान ते कोसळ्ळे. ताचे उपरांत तांकां सिव्हील जिल्लो हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर दाखल केल्या उपरांत तांकां मरण आयिल्लें कळ्ळें. लव मामलेदार हे 2012 ते 2017 मेरेन फोंडे मतदारसंघाचे आमदार आशिल्ले. तांणी मोगो पक्षाच्या उमेदवारींतल्यान ही वेंचणूक लढयल्ली. 2017 वर्सा तांकां काँग्रेसीचे उमेदवार रवी नायक हांणी हारयल्ले. लव मामलेदार हांणी राजकीय कारकिर्दीत पयलीं पुलीस अधिकारी म्हणून काम केलां. दिवचल मतदारसंघांतल्या अडवळपाल भौशीक बांदकाम खात्याचे वतीन घाट हांगा पूल आनी रस्त्याच्या कामाचो शुभारंभ मतदारसंघाचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्टी हांच्या हस्तुकी जालो. तशेंच जलस्रोत खात्याच्या वतीन बांदाच्या कामाची पांयाभरणी आमदार शेट्टी हांचे हस्तुकी जाली. ह्या वेळार तांचे वांगडा जिल्लो पंचायत वांगडी प्रदीप रेवडकार, अडवळपालचे सरपंच, पंच आनी ज्येश्ठ नागरीक हजर आशिल्ले. उक्तावण आनी पांयाभरणी समारंभात उलयतना दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्टी हांणी सांगलें की गोंय सरकाराच्या मदतीन दिवचल मतदारसंघात वेगवेगळी उदरगतीची कामां करपा खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे बरेच सहकार्य मेळटा. दिवचल मतदारसंघातल्या लोकांक जाय ते प्रकल्प तशेंच उदरगत घडोवन हाडपा खातीर आमदार ह्या नात्यान आपूण सदांच प्रयत्न करीत आसा आनी ही उदरगतीची कामां पुराय करपा खातीर दिवचल मतदारसंघातल्या लोकांनी सदांच सहकार्य करपाक जाय अशें आवाहनूय तांणी ह्या वेळार केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. 19 फेब्रुवारीक फार्मागुडी फोंड्या आयोजीत राज्य पावंड्यावेल्या छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती सुवाळे निमतान राज्य सरकाराच्या माहिती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन छत्रपती शिवाजी महाराजांची जीण आनी कार्याचेर हायस्कूल आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यां खातीर अखिल गोंय नाट्य प्रवेश सर्त आनी आंतर महाविद्यालयीन प्रश्नमंजुषा सर्तीचें आयोजन करतले.
ही सर्त सकाळी 9 वरांसावन फार्मागुडी हांगाच्या श्री गणपती देवस्थानाच्या प्राकारांत जातली. नाट्यप्रवेश सादरीकरणा खातीर चडांत चड 7 मिनटांचो वेळ मेळटलो. नाट्यप्रवेश सर्तीत जैतिवंत पंगडाक पयले 10,000, दुसरे 7,000 आनी तिसरे 5,000 रुपया अशी 3 रोख इनामां आनी प्रशस्तीपत्र भेटयतले. आंतर महाविद्यालयीन प्रश्नमंजुषा सर्तीत प्रत्येक महाविद्यालयान 2 विद्यार्थ्यांक वांटो घेवपाक मेळटलो. पयली सतकां खातीर मुळावी फेरी जातली आनी अंतीम फेरी खातीर 5 पंगडांची निवड जातली. सर्तीच्या जैतिवंतांक पयले रोख 7,500 रुपया, दुसरे 5,000 आनी तिसरे 3,000 रुपया आनी प्रशस्तीपत्र दितले. तशेंच प्रत्येकी 500 रुपयांची 2 उमेद वाडोवपी इनामां भेटयतले. नाट्यप्रवेश सर्त आनी आंतर महाविद्यालयीन प्रश्नमंजुषा सर्तीत वांटो घेवपाक इत्सूक आशिल्ल्यांनी आपल्यो प्रवेशिका 18 फेब्रुवारी पयलीं म्हायती आनी प्रसिद्धी संचालनालय, उद्देग भवन, पणजी, गोंय हांगा सुपूर्द करपाक जाय. चड म्हायती खातीर श्याम गांवकार हांचे कडेन संपर्क सादचो. सम्राट इंटरनॅशनलाचे वतीन 45वें सम्राट संगीत संमेलन आयज आनी फाल्यां म्हळ्यार 15 आनी 16 फेब्रुवारीक 2 दिसांक सांखळेच्या रवींद्र भवनांत जाता. उक्तावण सुवाळे उपरांत गायन जालें. आयज आनी फाल्यां अशे 2 दीस चलपी ह्या संगीत संमेलनांत गोंय तशेंच देशांतले नामनेचे गायक कलाकारांनी वांटो घेतला. हातूंत विश्वजीत मिस्त्री, पंडीत जयदेव मुखर्जी, उस्ताद हाफीज खान, भारत बलवली तशेंच हेर गायक कलाकारांचें गायन जातलें. 2 दीस चलपी ह्या सम्राट संगीत संमेलनांत संगीत मोगी रसिकांनी हजर रावचें अशें आवाहन सम्राट इंटरनॅशनलान केलां. गोंय सरकाराचे शिक्षण खातें आनी गोवा शिपयार्डाचे जोड पालवान लायन्स क्लब ऑफ फोंडा, लायन्स क्लब ऑफ काकोडा वतीन केपी आनी सांगी तालुक्यांतल्या शाळेंतल्या शिक्षकां खातीर 3 दिसांचो प्रमाणीत वरिश्ठ पयली मदत प्रशिक्षण कार्यावळ काकोडा हांगाच्या SR बँकेट सभागृहात जाली. प्रशिक्षण शिबिराचो समारोप सुवाळो आयज संपन्न जालो. हे शिबीर केपी आनी सांगी तालुक्यांतल्या शिक्षकां खातीर आशिल्लें आनी तातूंत वेगवेगळी प्राथमीक मदत पद्दती तशेंच तांत्रीक पद्दतीन आपतकालीन स्थितींत खंयच्यो सेवा दिवच्यो हें शिकयलें. नामनेचो प्रशिक्षक डॉ. जॉर्सन फर्नांडीस ह्या शिबिराचे मुखेल प्रशिक्षक आशिल्ले. ह्या शिबिरांत सहभागी शिक्षकांक वेगवेगळी पयली मदत उपचार पद्दती आनी आपतकालीन सेवा तांणी दाखयली. समारोप सुवाळ्यांत गोंय शिपयार्डाचे मार्क फर्नांडीस, लायन्स क्लबाचे अधिकारी आनी ह्या प्रकल्पाचे समन्वयक तशेंच फोंड्या लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष मनीश धारेश्वर हजर आशिल्ले. ह्या उलयतना मार्क फर्नांडीस हांणी ह्या शिबिरांत केपी तालुक्याच्या सुमार 40 शिक्षकांनी वांटो घेतलो आनी हाचे उपरांत गोंयच्या हेर तालुक्याच्या शिक्षकां खातीर अशेंच शिबीर घडोवन हाडपाचे आसात आनी ताकाय व्हड प्रतिसाद मेळटलो अशें म्हळें. प्रकल्प समन्वयक मनीश धारेश्वर हांणी सांगलें की गोवा शिपयार्ड आनी लायन्स क्लब ऑफ फोंडेच्या सहकार्यान आतांमेरेन जायते सामाजीक उपेगी प्रकल्प चालीक लायल्यात आनी सामाजीक वचनबद्धताय तिगोवन दवरता आनी ह्यो संस्था आणीबाणीच्या वेळार देश सेवे खातीर मदत करपी प्रशिक्षक तयार करून देशाक उपेगी काम करतात अशें म्हळें. ह्यो पद्दती शिकून प्रशिक्षणाचो फायदो करून घेवचो कारण त्या वेळार अपघाताक बळी पडपी लोकांक कशी मदत करूं येता हें सिद्ध जाता अशें उलयतना प्रकल्प समन्वयक मनीश धारेश्वर हांणी म्हळां. सुकूर ग्रामपंचायतीत JMJ पंपिंग स्टेशना कडेन पंपिंग वेवस्थे सयत 1,000 संपाच्या बांदकामाची पायाभरणी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या उपस्थितीत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी जाली. ह्या सुकूरची सरपंच सोनिया पेडणेकार आनी हेर पंच सदस्य उपस्थित आशिल्ले. भौशीक बांदकाम खात्यान हालींच हातांत घेतिल्ल्या उपक्रमाचें उद्दिश्ट म्हळ्यार ह्या वाठारांतली उदका पुरवण तशेंच मुळाव्यो सुविधा वाडोवप आसा, जाका लागून शांतीनगर, सुकूर पंचायत क्षेत्र, वर्षा कॉलनी, अराडे आनी सुकूर ग्रामपंचायतीच्या 20 पॉयंट कॉलनींतली सुमार 3,000 रहिवाशांक फायदो जातलो. हे बांदकाम 30 जानेवारीक सुरू जाल्लें आनी ते 5 नोव्हेंबर 2025 मेरेन पुराय जावप अपेक्षीत आसा. अयोध्येत श्री रामललाचे दर्शन घेवपाक वचपी गोमंतकीयांची सोय जावची ह्या खातीर अयोध्येत गोवा भवन उबारपाक हालचालीक सरकारान गती दिल्या. राज्य सरकारान थंय अधिकाऱ्यांचो एक पंगड धाडून मंदिरा पासून विमानतळाचे दिशेन 5 किलोमीटर अंतराचेर 3,000 चौखण मीटर आकाराचो भूखंड निश्चित केला. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी अयोध्या दौऱ्या वेळार भूखंड उपलब्ध जाल्यार गोवा भवन उबारपाची घोशणा केल्ली. ते उपरांत उत्तर प्रदेश विकास निगमाच्या माध्यमांतल्यान थंयच्या सरकारान एक भूखंड गोवा सरकाराक दिवपाची तयारी दाखयली. राज्य सरकारान स अधिकाऱ्यांचो पंगड ह्या सप्तकांत अयोध्येक धाडिल्लो. त्या पंगडात सर्वसाधारण तपासपाक धाडिल्ल्या प्रमाण ह्या भूखंडार गोवा भवन उबारपाक मेळटलो असो अभिप्राय सरकाराक दिला अशी म्हायती मेळ्ळ्या. ह्या भूखंडात उंच सकलपणां नासून तो रस्त्या लागींच आशिल्ल्यान थंय पावपूय सोंपें जातलें अशें ह्या संदर्भात अहवालांत नमूद केलां. थंय तळमजल्यार 90 आनी पयल्या मजल्यार 100 कुडी बांदकाम शक्य आसा असो प्राथमीक अंदाज आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मे 2026 मेरेन बांबोळे टर्शरी कॅन्सर सेंटर सुरू जातलें. प्रोटॉन थेरपी लेगीत हांगा सुरू करपाची मोख भलायकी खात्यान दवरल्या अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, कांय मंत्री आनी आमदार तांच्या फामिली सयत प्रयागराज महाकुंभ त्रिवेणी अमृतस्नान आनी दर्शना खातीर गेल्यात. फोंडेचे आदले आमदार लव मामलेदार हांकां आयज काळजाच्या आताकान मरण आयलें. छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती सुवाळे निमतान 19 फेब्रुवारीक फार्मागुडी फोंड्या महाराजांची जीण आनी कार्याचेर अखील गोंय नाट्य प्रवेश सर्त आनी प्रश्नमंजुषा सर्तीचे करतले आयोजन.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.